मोग दाखया वाडलेली कोण आसन तांणी रावचें. गायन करूया T23 माई काकलो तीन गे बोललेले. माई काकलो तीन गे बोललेले राणी स्वर्ग संसाराचे सोदांच्या मोगाला असलेले सांडूना कमाई मोगाचे माये देव माये आमकां तुज्याच गोपान ओ माये आमकां तुज्याच गोपान. गायन करूया T46. Sugli sangata media, sugli lagi soria, cetade coria, more por condivia. Sandukhani sodia, fula ektai koria, tanso ek mukut gutya, ani marek divya. Sugli sangata media, sugli lagi soria, cetade coria, more por condivia. Falha-me torboteli, encheu-te a boli. Fula torcoi meu teli, mare famosali. Sugli sangata media, sugli lagi soria, cetade coria, more por condivia.
सगळी उभी राहूया. सुरुवाती गायन करूया 827 सगळी तुम्ही राष्ट्रानं. सगळी तुम्ही राष्ट्रानं परमेश्वराची स्तुती कुशल गायन करात कुशल गायन करात सगळी तुम्ही पोजानो देवाक शाबासकी दियात शाबासकी देवाक दियात आमचो ताणे मुखेलो तो गोड बरो तो परमेश्वराचे उतर सदांकाल तीर उरपाचे आमचो ताणे मुखेलो तो गोड बरो तो परमेश्वराचे उतर सदांकाल तीर उरपाचे सगळी तुम्ही राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशल गायन करात कुशल गायन करात सगळी तुम्ही पोजानो देवाक शाबासकी दियात शाबासकी देवाक दियात बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सवय आसूं काल ऑगस्टाचो म्हयनो संपलो देवाक दिनवासिया तो केन्नाच आनीक येवचो ना आमच्या जिवितांत आज सप्टेंबराची पयली ह्या नव्या म्हयन्याची आशिर्वाद मागया आमी ह्या दिसांनी सायबीण मांयचे जल्माचे पुर्बेक मोंत सायबिणीची नोवेना कोत्ता कितली सोबीत सुंदर सायबीण आनी आयज आमी तिचो गूण व्हड गूण नियाळटां आयचो विशय जावन आसा मारये भाशेन निर्मळपण आपणावंक जेजू आमचेशी राव जायते पावटी आमी निर्मळ जावंक नात आमचे कुडीन आमच्या ओतम्यान आमचे पळोवपान आमच्या आयकुपान आमचे उलोवपान सायबीण भाशेन जावंक ना आनी अशें देवाक आमी मानूंक नात देवाक दुखयलो एकामेकाक दुखयलो देवाची काकलूट मागुया हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाफो भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जाय ती पातकां केल्यान ओमचो अपराध ओमचो बोड अपराध हे पासून बेगीन सरान सांग मरे सगळ्या दुदकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाफो भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनोदी कुळाक म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन Pratyam novenaci mis querido Sabin Mank
आमचेर आशिर्वाद घालूंक भेटयला तेजे मजतीन तेजे भाशेन निर्मळ नितळ आमी जावंक मागुया. मिसान किरीत मागूंक लायला आपलो वाडदीस संभ्रमता वेर आवाज. तशेंच ब्रिटनी जे कुतिनो आपलो 21वो वाडदीस संभ्रमता. तशेंच रियन वाज किरीत सायबीण मायन तांचेर आशिर्वाद घाल. ती वाडटात तशी सायबीण मायन तांकां राखूं सांबाळूं बरीं भुरग्यां जावं बरीं क्रिस्तांव जावं वाडटात तशी सायबीण म्हणजे भाशेन नितळ निर्मळ ती जावंक मागुया. सुर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सोर सुपूर्ण देणी तुजे तान उपजतात. आमचे काळजां तुजे मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी रासवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जोकी जोसियाचो पूत जुदाचो राजा आसलो ताचे राजवटकीचे सुरवातेक जेरेमियासाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. सर्वेस्पर अशें सांगता, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बसूंक येता त्या जुदाच्या शारांतल्या सगल्या लोकांक हांवें तुका फर्मायलां तीं उतरां तूं कोडीत करूंक जाय. एक पूण उतर चुकय नाका. घोडयेक तीं आयकतलीं आनी जोण एकलो आपली कोटी चाल सोडून दितलो. अशें घडत जाल्यार तांचे कर्तुबांक लागून तांचेर हांव धाडूंक चिंतलोलें ते नोश धाडचो ना. तूं तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, तुमकां हांवें दिल्या ती सुमती प्रमाणें तुमी चलनांत जाशात जाल्यार आनी तुमचें शीं परतून धाडटा त्या म्हज्या सेवकांक प्रवाद्यांच्या उतरांक तुमी कान दिनात जाशात जाल्यार शिकोय हांवें केलां तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी पृथ्वी वेले सगल्या राष्ट्रांक हें राष्ट्र श्राप जातलें. सर्वेस्पराचे मंदिरांत जेरेमियास हीं उतरां उलयतना याज्ञिकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगले परजेन तीं आयकलीं. सगले परजेक सर्वेस्परान सांगूंक लायलोलें तें सांगून जातूच याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हणलें, तूं मरूंकूच जाय. हें देव मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शार एक मनीस पर्यान उरो नासतना पाड जातलें अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक बाकीत केलाय. आनी सगले परजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियासाक वेडो घातलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. आनी एकदां म्हणुया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. कारण नासतना म्हजो द्वेस धरताय ते जाल्यात म्हज्या माथ्यावेल्या केंसां परस चड. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात तांकां आडावंक म्हजे बाबड्याची सोकत पावना. तुमचें हांवें काडून व्हरूंक ना तें कशें बाबानो तुमकां परत दिवचें. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजे खातीर हांव केबाडां सोंसतां, तुजे पासत लज भोगतां देवा.
देखूनच जाला हांव म्हज्या भावा भयणी मदें पोरको, म्हज्या कासा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका केणटात तांच्यो केण्ण्यो म्हजेर पडटात. जबाब: तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीनच म्हाका प्रोसन जात म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या कोऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. जबाब: तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गाराक उबी रावया. Sorbes por soy, sorbes por soy, sorbes por sorbes por soy. देवाचो सोब सासनाक तोगता. ताचे सोबदाची बरी खबर तुमकां परगटल्या. Sorbes por soy, sorbes por soy, sorbes por sorbes por सोर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. 6व्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या गोरेब्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें. आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान कृपेन भरलेली, स्वामी देव तुजे थंय आसा. ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भियो नाका मारिये, तुका तर देवताय कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली. आनी ताचे बापाय दाविदाचें सिंहासन दोनी देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या गोरेब्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुका जल्मतलो तो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजी सोयरी एलिझाबेथ, तिणें जाणटी पिरायेर एका पुताचो गर्भ संभोवला आनी वांच ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हळें, ही आसा हांव देवाची चाकर, तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें सवें जावं. आनी देवदूत तिचे सडसडलो कडसडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. आमी ल्हान आसतना ह्या काळांत फोंडारान वयताले. हांव नकळो भुरगे जाणत जाल्यार फोंडार म्हणजे कितें
भुरगे दिसतीच पडनात. फाल्यांतल्यान भुरग्यांनी फुडें बसचें. तुमचे लागीं मागता मातशें तुमी फाटीं बसचें. भुरग्यांनी फुडें बसचें. तरणाट्यांनी फुडें बसचें. आनीक तुमी जाणात आतां महाराष्ट्रानूय वाडत आहा इन्फेक्शन. म्हणटच आमी भुरग्यांनी फुडें येवचें आनी फुडें सावन व्हडली लायन करून नासतना थिंगासान सायबीण मायक फुडें घालून बसचें, आपली बसका घेवची. रावता सगलीं भुरगीं आनीक जायतीं भुरगीं येतलीं म्हणून. ह्या गांवांत जायतीं भुरगीं आहात. आमी फोंडाऱ्यान वयताले. हांव नकळो हे भुरगे फोंडारो म्हणून कितें जाणा जाल्यार तांकां आवय बापायनी सांगलें जाल्यार नकळो फोंडाऱ्यान वयताले. फोंडारो म्हणल्यार लेगून नकळो आसतल्यात. आनी तेन्ना साळकां जातालीं. आमचे नॅशनल फ्लावर लोटस, चिकोड भिरांत दिसताले एक पावटी. मागीर तितून कोंच्यो बिच्यो नासल्योच, प्लास्टीक बा नासलें. आतां लोक उडयतात तशें कांय नासलें. प्लास्टीक बॅगां आनीक कोका कोला बॉटल्स आनी कसले प्लास्टीक बॉटल्स कांय नासलें. फोंडारो, चिकोल आनीक ते चिकलांत उदक, थंड उदक. लोटस पळयताले कुशाल जाताले साळोक आनी वचोन काडटाले आनी काडटूच हाडटाले, मोडटाले, गोमट्याक घालताले पयलीं आमी. आनी मागीर इतल्यो हातान धरून इगोर्जेन वयताले. इगोर्जेन वयच्या आदीं सगळी चिकोल लागला तो काडटाल्यात, धुताल्यात. दुसरें नितळ उदक मेवतालें रोखडेंच. आतां नितळ उदक मेवना. नितळ उदक मेवना. आनी पांय धुतोच, व्हाणो धुतोच आमी सरळ इगोर्जेन गेले आनी सायबीण मांयक फुलां घालताले. लोटस फोंडाऱ्यान चिकलांत वयर सरता, एट्रॅक्ट करता. वास पळमळ कितलो बरो. सोबीत थंड गळ्यान घाल्यार थंड. आयज आमी ह्या फुलां भाशेन निर्मळ, नितळ आयच्या संवसारान रावंक येता. Can in this world which is dirty, filthy, be pure, clean. आयज संवसाराचे आमचे धय सगळे व्हॅल्यूज, मोरॅलिटी, एथिक्स दोंगरे वयल्यान सगळे देंवल्यात आनी आतांच्या काळार सारके जमडीन पावल्यात. कांय उरूंक ना. आमच्यांनी निर्मळ रावंक येता, नितळ रावंक येता. फोंडाऱ्याची खबर सांगल्या आनी साळकाची खबर सांगल्या. साळक आमकां तेंच सांगता. गोठारो, चिकोल, माती, उदक चड घेवना पूण त्या गोठारांतलें एक वयर साळक येता, वयर येता, उदकाच्या वयर आनीक वास पळमळ आनी सोबीत रूंग दिता. ह्या संवसारांत एक सोबीत साळक देवान केलें, सायबीण मांय. सायबीण मांय वयर आयली. ह्या सगळ्या पोजोडपणां आनीक खोट्या आनी हाचे मदें सायबीण मांय एक सोबीत साळक, निर्मळ, नितळ. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां ती म्हणटा कशें जावंक शकता. हांवें दादल्याक आफडूंक ना. न्हूय म्हूण कोणेच म्हाका आफडूंक ना. हांव नितळ, हांव निर्मळ, हांव जाणा हांव नितळ निर्मळ म्हणून हें कशें घडोवंक शकता. हांव कशी आवय जावंक शकता. हें केन्नाच जावचें ना. कोणेच हात लावंक ना म्हाका आनी हांवेंय कोणाकूच हात लावंक ना. म्हजें ध्यान मन म्हज्या देवाचेर, परमेस्वराचेर. आनी दूत तिका सांगता तेच परमेस्वरान म्हाका धाडला, तेच देवान म्हाका तुजेशी धाडल्या. कित्याक तूं एक साळक, निर्मळ. ह्या सगळ्या संवसारा मदें, ह्या सगळ्या वस्तुऱ्या मदें तूं सोदव्य. आनी हें घडटलें तें तुज्या वस्तुकी न्हय, देवाचे वस्तुकी. आनी तेन्ना ती सायबीण मांय म्हणटा
तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हजे सवे जावं, कित्याक सदांच देव ताच्या जिवितांत पयलो देवाची ती चिटकून आसली आनी त्याच खातीर देवदूत म्हणटा तूं कृपेन भरलेली. कृपा तेणी केन्नाच बिगडूंक ना, कोणाक हात लावंक दिवंक ना, तिणें कोणाक हात लावंक ना. निर्मळ कुर्साचो बागून जॉन ऑफ द क्रॉस तो आमकां अशें सांगता की आमचो आत्मो एका जनेलाक सोर कोत्ता. तो म्हणटा जनेल तर मेळ्ळें आहा आनी धुल्लान बोल्लां किरणां भितर येवची नात. आमचें जिवीत तर धुल्लान बोल्लां देवाच्या मोगाची किरणां, देवाचे कृपेची किरणां आमच्या जिवितांत भितर सरचे नात. बागून पावलो कोरिंथांत बरोवन म्हणटा तुम्ही जेवतात खातात आणि कितें कोत्तात तें देवाचे व्हडले मोहिमेक करात. वॉट एवर यू ईट or drink or do it for the glory of God. म्हणजे आमकां पयशांच जाल्यार न्हय, आमकां जाय ते तरेची देवान वस्तू दिल्यात. मेजूंक जायना, तोळूंक जायना, व्हॅल्यूलेस म्हणजे इतलो त्याचो व्हॅल्यू. आमकां दोळे दिल्यात, आमकां तोंड दिल्यां, जीब दिल्या, आमकां कान दिल्या, आमकां चिंतूंक मरूंक इंटलॅक्ट दिला, आमी कितें करूंक ना करूंक आमकां वील दिला, खुशी दिल्या. त्या भायर आमकां आत्मो दिला. जे बागीन पावलूस सांगता, जे सायबीण मायन दुताक सांगलें तें आमी पवित्र जावचे कडेन. जेजू आमकां मातयेवाचें शुभ वर्तमान म्हणटा नितळ ती सुभागी तीन देवाक पळयतली. स्वर्गा राज्यांत पावपाक निर्मळपण जाय, नितळकाय जाय हें जेजू सांगता, नाल्यार स्वर्गा राज्यांत पावचे नात. सायबीण मातशे जाय ते गूण आमी नियाळटा, पूण सगळ्यां की व्हडलो गूण जावन आसा तिचें निर्मळपण. कित्याक जेजून सांगलां नितळ ती सुभागी तीन देवाक पळयतली. आनी खरेंच जी कोण नितळ काळजान निर्मळ ती सुभागी तीन देवाक पळयतली. भगीत आंतोनीन जेजूक पळयलो, आपल्या जेजू ताच्या हातांनी येवंक लागलो, खेवलो बाळूक जेजू. तो निर्मळ. आमी निर्मळ जावची गरज. प्रितीच्या भयणीनो आनी बाबांनो, निर्मळपण म्हणटा तें एक कुडीचें. आमची कूड तेंपल व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमकां कातोलकांक हें निर्मळपण इतलें की काजराच्या आदीं कोणें चेडवान कोणा लागीं एकपट करूं नये, कोणें चेड्यान काजरा आदली एकपट करूं नये. आमी निर्मळ समजची. आनी काजार जातोच सुद्दां चॅस्टिटी म्हणजे काजार जातोच सुद्दां तुमी निर्मळ रावचें. म्हणजे घोवा भायर दादल्या भायर आनी कोणाचीच आशा ना. कुडीची निर्मळपण. त्याच बरोबर आमी निर्मळपण म्हणटा तेन्ना सायबीण म्हाजे भाशेन हांवें सदांच देवाची खुशी केल्या. सदांच म्हजे सवें हांव देवा सवें चिटकून हा. म्हणजे सिंगलनेस तिचें काळीज आनी मन देवाचेर. आनी ती म्हणटा हांवें परमेस्पराचो इतलो मोग केलो, इतलो ताची सेवा केल्या, ताचेंच हांव ताका हांव संबंदांत हा. कशें जावंक शकता? निर्मळपण म्हणटा तें टू बी इन कनेक्टेड, टू बी इन टच, इन रिलेशनशीप विथ गॉड. सगळे वेळार आमी देवाचें चिंतूंक. आनी तेच खातीर काळीज पयलें हा. काळीज निर्मळ जालें, नितळ जालें, आमचें आख्खें आंगूच नितळ जाता. आनी त्याच खातीर जेजू म्हणटा जें कितें आमचें सवें भितर येता तें मेळ्ळें करिना, पूण भायर वेता तें की मेळ्ळें करता.
काळजांतलें भायर वता. कुडीची आशा, कामचार, पोजडपण, चोरयो, नागड्यो, किर्म हें सगळें इम्प्युअर, ग्रीड, लास्ट इम्प्युअर. जेजू आमकां सांगता म्हणटच काळीज पयलें नितळ गरजेचें. काळीज मनाक सांगता इंटलेक्ट नितळ आसूंक जाय. आयज लोकांची मनां नितळ नात. ही लोकांच्या मनांचेर जे भाशेन कुर्साचो जिवांव सांगतालो आडशे सगळे धुल्लान भरल्यार उजवाड भितर येना. मन सगळें कब्बार जालां संवसारी मनान घालून. आनी तेच खातीर आमच्या लागीं सारकें चिंतूंक जायना. आनी मन तर सारकें ना, आमच्या लागीं सारकें आवडियोंक जायना. वी कॅनॉट विल गुड थिंग्स. आनी आमच्या लागीं तर सारकें आवडियोंक जायना जाल्यार आमच्या लागीं सारकें आयकूंक जायना. वी कांट हियर गुड थिंग्स. आनी आमच्या लागीं तर सारकें आयकूंक जायना, आमच्या लागीं सारकें उलोवंक जायना. आनी आमच्या लागीं तर सारकें उलोवंक जायना, आमच्या लागीं सारकें पळोवंक जायना. आनी आमच्या लागीं तर पळोवंक जायना, आमच्या लागीं सारकें चलोवंक जायना. आमची वागणूक एवरीथींग इज कनेक्टेड. एवरीथींग इज कनेक्टेड. एक एक सांदो निर्मूळ जावची गरज. तेच खातीर आवर टंग नीड्स हिलिंग. Our eyes need healing. Our ears need healing. Our mouth need healing. Our body needs healing. Our soul needs healing. Our will needs healing. And intellect needs healing. कशें जावप? हें कशें पेकोणी दिवप? म्हजे जिबेक, म्हज्या दोळ्यांक, म्हज्या उलोवपाक तोंडाक. हें तोंड कितलें उलयता, कितलें वायट कोत्ता. पोजडे उलयतात, गाळयो मारतात, फोडींगपणां करतात. हे कान कितले आयकतात पोजडे वायट कसले विनोद. हे दोळे कितले पळयतात वायट पोजडे. हे काळीज कितले वायट आवंडेता दुसऱ्यांक. आमी सगल्यो गोत वायट चिंत्ता, विंगास घेवंक चिंत्ता. कशें नितळ जावचें? साबीण म्हणचे भाशेन देवाची कुशी, देवाची चिंतचें. साबीण म्हणचे भाशेन म्हाका कोणें चाफडूंक ना, देवाची कुशी करची. बाकी पावलो सांगता तशें हांव जेवंक खावं, हांव कितेंय करूं फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. आनी हें तर आमी नितळ नात. आमचें तोंड तर नितळ ना, आमचें जीब तर नितळ ना, कान तर नितळ ना, दोळे नितळ नात. जेजू म्हणटा लूण जावन स्वर्गार गेल्यार ओदीक बरें न्हू हे सगळे सांदे आसून पातकान पडून तुमी फेरनान गेल्ले परस. सायडमा एक लोटस कशी आमकां वास पळमळ तिच्या निर्मळपणांचो परमळ सगळ्याक सांगता. तिचे निर्मळपणाचे जिवीत कितलें चकचकीत आनी सोबीत तिचे भाशेन जावंक मागया. विठुनी वेळार गायन करूया C26 निर्मोड बेटुंडिया सोऱ्याची. निर्मोड बेटुंडिया सोऱ्याची Junti goroli tace con plemas rogo dane posu canchotnia igbor corunce zuboli Găsăci bedotă Bapa
म्हज्या भयणीन आनी बाबान तुमच्यांनी म्हजें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जामण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र बेशा दवा सर्वेस्पोर मानून घेवन जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपर्णायेन आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आमची काळज उभारया. आमी ती सर्वेस्परताय सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासया. वयोशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुमता. जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जन्मपण आमी परगट्टा. थीर बरवशान ताचे मोहिमेंत येण्याक आमी ओतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच सुर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय. उंच सुर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोस मरून सोसूंक वेचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच फुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचे बोगसडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगोटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरंता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी भोगता. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नामृतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भगिनी बापा, फिलिप नेरे आमची गवळी बापा आनी सगळे योजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकांनी तुज्या स्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पळजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगती, तिचो पुती बागून जुजे, बागून दोरनूत, पेद्र, पावलो, आंद्रे, फिलिप, जाकोब, बार्थोलोमेव आनी भक्त बागून फ्रांसीस शेवेर, बागून आंतून, बागून जेवाज, आसेचो बागून फ्रांसीस्क, पाद्र पियो, कोलकाताची मदर टेरेसा आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळे भक्तां बरोबर
सासणीच्या सुखान तुमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सौर पदवीधर बापाक चोर बंदोन आनीक वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च गे दोतोनीचें पुस्तक इगोज मातेचें आमचें तातूंत आमकां सांगता आमी फावो ते मानान न्हेसचें मॉडस्ट ड्रेसींग फावो ते मानान आमी उलोवचें फावो तितलेंच आमी सांगचें आमी सगळे हे तरेन जेल्यार बागून जातल्यात पूण आमकां सगल्यांक पेकोवणी जाय आनी पेकोवणी देव आमकां कुमसाराच्या साक्रमेंतान दिता. कुमसार जावया, कुमसार जायात, देवाची परतून येयात, हें जिवीत सोडात आनी देवाची निर्मळ एक साळक कशें आमी जावया. ह्या संवसारांत आमी वयर सरुया साळक कशें. सायबीण मागीर व्हडलें साळक आमी तिची साळक तिचे भाशेन जावंक जेजून मागणें शिकयलां तें करुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आमकां दी आनीक आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनीक आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सगळे वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडळा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरिकता. तर आमकां तुजे उदार कपटीन सगळे पातकांतले आमकां सुटोय आनी सगळे आखंतांतले आमकां वाडटाय. कित्याक सोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच ससनाच्यो ससना. सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक म्हळें आनी ह्या वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. साहेब आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका आनी आमकां जण एकल्याक शांती दी आनी तूंच आमकां सगल्यांक एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी ग्रासभर चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. स्वामीची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमची सवे. देवाचे शिणे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिणे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिणे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळेचे जेवण कपिल्यान ते आमी सगळे सुभागी. सुम्या तुमचे गारयेचे म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. सुमेर आमच्या कडजान शिववेताना गायन करुया. D17 जेजू म्हज्या देवा. जेजू म्हज्या देवा
Jesu moja deva ore tagiucha tuka yo moja Jesu sogles moje kadi saiba dita tuka Jesu moja deva ore tagiucha tuka Jesu moja deva ore tagiucha tuka yo moja otmian ani saiba razvuk so dan tuko Jesu moja deva ore tagiucha tuka Jesu moja deva ore tagiucha tuka yo wegin yo maka tuje besau diucha Urbendocha Jesu moja deva ore tagiucha tuka Jesu moja deva ore tagiucha tuka yo ek vokucha tuja mogan karis moje o diglasha Jesu moja deva ore tagiucha tuka Jesu moja deva ore tagiucha tuka
प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, स्वर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां दारशी केल्या. मोग वाडूंक दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाव भयणीनो, महाराष्ट्रान दुसरे कडेन मातशें इन्फेक्शन वाडलां. हांव तुमचे लागीं मागता तुमी मिसाक येतात तेन्ना दोनी सायड्यो एमटी आसतात ते वाटेनी तुमच्यानी येवंक येता आनी बसूंक येता. डिस्टन्स सांबाळात, हात धुयात, मास्क घालात. जालें केलें तें सगळें पत्तें बंद जातलें. जोणेकल्यांनी जबाबदारी घेवची. तुमकां सगल्यांक देवान हो नवो म्हयनो बरो दिवचो आनी आयचो दीस बरो दिवचो. हॅव अ नायस डे. शेवटाक गायन करुया T21. जोगांत आमची आदारीन तूं, सगळ्याक आमकां तूं सांबाळून बेसांगाल मीत गोरब्या संकश्टांतली सदांच निवार. बेसांगाल गीत गोरब्या संकश्टांतली निवार. Monte Saibi, ami dushi osot burgi, goteli maeka, dushadiran sambar soda. Monte Saibi, ami dushi osot burgi, goteli सांबाळ सदा.